राज्यांत गुन्यांवांचो आंकडो वाडत आसा. खून, बलात्कारा सारक्या गुन्यांवांक तर शिम्मेर उरूंक ना. बायलांचेर अत्याचार करप्यांचेर सरकारान खर कारवाय करूंक जाय, आवडा विएगशान सांगलें. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आतां तुमी पळयतात, ज्यो क्रायम आसात, ह्यो क्रायम वाडत आसात. क्रायम कमी जावपाची जायना. आज असंच करून मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार दोन रेप केसी रजिस्टर केल्ले कडेन आसात आनी दोनिकाय दोनीचे जे एक्यूज आसात, तांकां एरेस्टूय केल्ले कडेन आसा. एक म्हणल्यार जो एक इन्सिडंट जाला, तो म्हणलें जाल्यार एक आपल्याल्या बापायनच चेडवाचेर रेप केल्ले कडेन आसा. आनीक ही जातरेक रोखडीच मायना कुडतरी पुलिसांनी केस रेजिस्टर केली आनीक त्या बापायक एरेस्टूय केलो. आमी कितलीशे रेप पळयतात, पूण हे जे असली जातात की जेन्ना रिलेशन जो आपल्यालो रक्त रगतच जर असली हेजेर रेप करता जालें जाल्यार कितें जातलें काय म्हणून हे लोकां मदीं एक वायट मेसेज वयता आनीक हेजे खातीर दुसरे अशें करपाक शकतात. म्हणून हांगा खंय तरी हेचेर रिस्ट्रिक्शन येवपा जाय आनी असल्यांक ख्यास्त ही बरी जावपा जाय. आनी त्याच बरोबर आनी एक जो वेस्ट बेंगलाचो एक भुरगो आसा, हेणें एकट्याचेर रेप केल्ले कडेन आसा, तेकाय मायना कुडतरी पुलिसांनी अरेस्ट केला आनी तो सुद्दां हांगा रेप करून तो वेस्ट बेंगला गेलो आनी वेस्ट बेंगला तर एक हांगा एक लोकेशनाचेर तेजी लोकेशन मेळ्ळें मोबायलाचें आनी ह्या हेजेर ताका कालच मायना कुडतरी पुलिसांनी हें धरून हाडले कडेन आसा आनी कोर्टाक प्रोड्यूस करून ताका 4 दिसांचो रिमांड घेतले कडेन आसा. आतां सद्याक पळोवचें पडटलें की जो मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनाचो जो पीआय आसा, हेणें एक बरी टीम काडून वेस्ट बेंगला साकून ह्या भुरग्याक हाडलो. आतां कोर्टान हांकां बरी ख्यास्त दिवची म्हणून एनजीओ जी आसा ती मागता. क्रायम वाडत आसा. ही क्रायम, बायलांचेर पळय अत्याचार जाता, ते बंद जातले जाल्यार प्रिवेंटीव एक्शनूय जावपा जाय. हांव जाणा की दोनूय केसींनी वेर्ना, सॉरी, मायना कुडतरी पुलिसांनी क्विक एक्शन घेतला. ते हँडिकॅप चलये बाबतींत तरी बापायक immediately within one hour arrest केलो, कळ्ळें? आनी दुसरे केसीन सुद्दां ताणें वचून आतां ते मनशा हाडला. झारखंडी पळय आसा, ताकाय बी वचून हाडला आनी ताचें कौतूक करपा सारकें, कित्याक ते आपलें काम पळय आसा ते वेवस्थीतपणी करतात. सगल्यो फॉर्मेलिटीज करपाच्यो आसा, त्योय बी करतात. आतां ह्यो केसी कन्विक्शन जावपा जाय. कन्विक्शन जाले सुद्दां, जाले शिवाय मेसेज वचची ना समाजान की क्रायम करप हे रॉंग, बायलांचेर अत्याचार करप हे रॉंग. बायलो वस्तू न्ही वापरपाक आनी जाय तशें यूज करपाक. बायलांचो अब्रू, तांची डिग्निटी, तांचो सेल्फ रिस्पेक्ट हे सगळे मर्यादीत घेवपा जाय. आनी कितें रेप वाडत आसा, हातूंत हांव म्हणना कितें सरकार कितें करतलो रेपी बाबतींत, तूं सांग. फक्त कन्विक्शन जालें जाल्यारूच मेसेज वतली की बाबा, हें टॉलरेट जावचें ना. कन्व्हिक्शन जाता जाल्यार कितें करचें पडटलें? कन्विक्शन जातलें जाल्यार वॉटर टायट जावपा जाय. ते पळय इन्व्हेस्टिगेशन जाता, ते वॉटर टायट जावपा जाय. ते वॉटर टायट जालें, वॉटर टायट म्हणजे लॉ चे भितर बसपा जाय. प्रत्येक गोश्ट इन्व्हेस्टिगेट जावपा जाय आनी तें प्रेझेंट केलें की मागीर जजाचेर आसा, ते स्टडी करून ताचेर मागीर कन्विक्शन जाता. कोणाची चूक अशी हांव म्हणपाक शकना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, श्वेता गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.